एक नाम रे 589 624 सगळे पत्ते बी हांगाकडे आहे. 624 पहिली पावट, 624 दुसरी पावट, 689 कोणती नंबर पत्ती रे? 24 724 724 पहिली पावट, 724 दुसरी पावट, 724 दुसरी पावट, 750 पहिली पावट दुसरी पावट तिसरी पावट 6. सत्कार मारुती देवस्थान आणि आमची जे पदाधिकारी ग्रामस्थ यांनी केल्लो आसा हो माझो एकट्याचो सत्कार न्हू, हो तुमचो सगळ्यांचो सत्कार आसा. कारण हांव केन्नाय खंयी उबो रावलो म्हाज्या फाटल्यान तुमी सगळे रावता आणि ते करून घेता. आमी हो फर्स्ट टायम कार्यक्रम काकाच्या आशिर्वादान काकाक सांगले अशें आमी कार्यक्रम करूया. काका मातसो खूब गडबडलो पयलीं ते तेकाय खबर वयली लोक हांगा जे मायनींग ऑथॉरिटी आसता तेजे कडल्यान तेका हय म्हणपाचें आशा. हांवें म्हणून तूं फक्त देवा फुडें आमी दोगां रावया, तूं फक्त देवाक सांग एकनाथ खेडेकर आनी ग्रामस्थ जे कार्यक्रम करता तो बरो करून जावनी. आनी आयज तिणी काकान सांगलेलें आसा आनी तेका मॅनेजराक हांगा आपयलो आमी. मॅनेजर जो हांगा येयल्लो एकदम खुश जावन गेलो, तुमकां जाय तशें करा, बरी करा. आनी आयज उद्धार जालो देवाचो म्हणून तेणी सांगलें. आनी आमकांय तेणी तुमी मुखार सरा तुमकां जाय तशें आपूण करून दिता, तुमी फक्त सांगा कितें जाय तें अशें म्हणून तेणी सांगलें. आनी आमकां तेणी मुखार हाडलें. तेन्ना काकाकूय मातसो दिलास येयलो आनी आमकांय बरें दिसलें. कारण आमी जे करूं सोदताले हो प्रोग्राम फक्त आमी 3 दीस भितर अरेंजमेंट केला. पयलीं दिसा येयले निवळ केला, बालाजी वस्त बाकीचे ग्रामस्थ सगळे येयले, हांगा मशीन मारलें निवळ केलें. दुसरे दिसा फक्त आमी प्रोग्राम ठरयलो. आतां नाटक सांगपाचें कशें सांगपाचें कितें करपाचें तुमकां खबर आहा. आमी आमचे कडेन झिरो बॅलन्स सुद्दां आसतना आमी एकदां पुढाकार घेता तो करता. कारण आमकां खबर आसा पाटेराकी खूब जाण तुमी आसा आनी तुमच्या आशिर्वादान हें जाता. तेन्ना नाटकाक आमी डन केलें. रेटीची फायनल करची पयलीं नाटकाक डन करची पयलीं काका कडेन येस घेवपाक लागून परत सकाळ फुडें येयलो. काकान येस केलें आनी मागीर तेन्ना ती नाटक बी सांगता आमी ऑलरेडी नाटक सांगलां पूण तांकां येस करूं ना. आनी मागीर लास्ट फायनल जालें. आनी आयज तुमी पळयता मेघराजान सुद्दां आशिर्वाद दिल्लो आसा की हांगा हो कार्यक्रम बरो करून जावनी म्हणून तेणी आशिर्वाद दिला आनी आपूण गेलो. अशें करून हांगा हो कार्यक्रम जाला. अध्यक्ष आमचो नरशिंहभाई गेल्ले वर्सा आमी जेन्ना श्रावणाचो शेनवार घेतलो श्रावणाचो हांगा आमी देवळान पावले. हांव आनी सिद्धेशी दोगां हांगा देवळान पावले. आतां म्हळ्यार हांगा देवळा कडेन आमचो एकूय कार्यक्रम येना. तेन्ना आमी चिंतलें सिद्धेश हांगाच रावया, हो श्रावणा शेनवार तो आमी करया. काका कडेन उलयले, काका चवथी शेनवार आमकां जाय. काकान आमकां रोखडोच आं करा पूण कितें करतले अशें जाल्लें. पूण आमी म्हणलें काका कितें करपाचें आमी करता. आमी सकाळ फुडें अभिशेक दवरिलो. सगळे गांवांक कोणा कोणा येवपाक मेळटा सगळे भुरग्यांनी हांगा अभिशेक घातलो, जोडप्यांनी अभिशेक घातलो. आनी असो करून आमी श्रावणाचो शेनवार बरें त्या दिसाक भायली अध्यक्षाच्या चेडवाचो बड्डे आसलेलो. तेणी जेवण सगळें तेणी एकट्यान केलें आनी आमी तो कार्यक्रम यशस्वी केलो. आतां ही आमची हांगा सेकंड खेप असोच कार्यक्रम आमी तुमच्या आशिर्वादान तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हो जो हनुमान जन्मोत्सव सोहळा आसा हो करतले आनी श्रावणाचो जो एक शेनवार आहा ते करतले. आनी तेन्ना तुमची सहकार जेन्ना आमी उलो मारता तेन्ना तुमची सहकार आमकां आसचें अशें हांव धरतां, मनान बाळगता. आनी तुमी सदांच उलो मारलो म्हणटरीर आमी सगळे अध्यक्ष आमी सगळ्यांक उलो मारले म्हणटरीर तुमी आमच्या फाटल्यान रावतले अशें आशी धरतात. म्हाजी 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. प्रांगणात जाता आणि आज आमचे ह्या मारुती रायाचे सेवक म्हणजे सदांच ते देवाचेर उदक घालून पूजा अर्चना करता ते आमचे कौस्तुभ बाब आमचो काका. ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष नरेशन आणि बाकी पंचायत मेंबर आणि सगळ्या गोष्टीक ते फुडें रावपी एक्टीव असे मेंबर आमचे निलेश वेळीप, आयचे यजमानी भाऊ देसाय निलेश, तर आमचो हेमंत, तशेंच हरीशभाई मामलेकर, प्रशांत आनी हांव बाकी सगळे जमिल्ल्याचे वतीन आयज सत्कार मुर्ती आमचो एकनाथ खेडेकर. हांव चडांत चड लाख शुभेच्छा दिता हनुमान जयंतीच्यो. आनी जे तरेन मारुतीचे हे देवस्थान हांव वदळूच उलयतालो प्रशांत आमचो वेळ की
प्रशांत वेळी नायक आमचे सुरवातूच हांगासून जाला आनी तूं लेट खंय रे ना ना आपूण येयल्लो म्हणपा लागलो. म्हळ्यार हे पयलींसून हे मारुती देवस्थान आसा, वेगवेगळे कार्यक्रम जायत येयले, पूण आयज म्हाका चड बरें दिसता गांववाल्यांनी खंय तरी देवस्थानाक तुमी गेल्ल्या वर्साच्यान जी तुमची एक्टिवनेस जाला, म्हणजे देवस्थानाक खंय तरी उजवाडान हाडपाचे तुमी प्रयत्न करता, हे खरेंच भाग्याची गोष्ट आहा. मारुतीचे देवस्थान इतल्या सगळ्या देवस्थाना भितर एक संकटमोचन मारुती हनुमान म्हणटा आमी, म्हणजे जे कितें वायट शक्ती आहा त्यो पयस करपी असो एक एकमेव संकटमोचन म्हणटा, महारुद्र मारुतीराया म्हणटा. पण खुबशीं नांवां आसा, पूण जे तुमी सगळ्यांनी मेळोन सगळ्या गांवच्या लोकांनी जी उजवाडान हाडला ते एकदम बऱ्याची गोष्ट आहा. तुमकां सगळ्या गांवच्या लोकांचे म्हणजे जे जे कोण पार्टिसिपेंट जाला, जे येयला, दर्शन घेतला, सगळ्यांचे हांव लाख सगळ्यांचे शुभेच्छा, सगळ्यांनी अभिनंदन करता. आणि वयता आसतना एकनाथ बाबाचो तुमी जो सत्कार केलो, जे आमचे कमिटीन फुडें सरून खरेंच बरें दिसलें म्हाका. थोडक्यात आयज न्हू काल तेणी फोन केलो, म्हणजे तेजी तळमळ खरेंच काळजांतल्यान तळमळ, जे कितें गोश्ट हातीन घेता. आतांच म्हटलें की हरीश बाबान लास्ट मुमेंटार सुद्दां तेज्या हातीन कितें दिलें कार्य जालें तें पूर्ण करपाक तेजी तळमळ जशें काय घरची कार्य असल्या भशेन करता. आणि तेजी आपुलकी देवा कडेन, देवान तेजी इच्छा पूर्ण करचीच, पूण तरी सुद्दां तुमी जे कार्य ताका आयज फूल ते म्हणजे सत्कार घडोवन हाडलो, खरेंच बरें. कित्याक हांव कालचे उलयता आसतना तेणी म्हाका कित्याक उलो मारलो तो म्हाका खबर ना. देवस्थानाक येतात आमच्या कस्तुबाबाक खबर आहा, शेनवारा एक ना एक म्हयन्याक हांव ह्या देवस्थाना आसता दर्शन घेवपा खातीर. तरी सुद्दां एकनाथ बाबान कशी म्हाका उलो मारलो तो खबर ना. म्हाजे कडेन काय घरा कडेन एक जनरेटर ना, पूण खंयच्या भावनेन तेणी उलो मारलो तो म्हाका खबर ना. हांव समजलो की मारुती रायानूच म्हाका उलो मारल्या भशेन, की एकनाथान अचानक फोन केलो म्हाका म्हणपा लागलो तूं कशे तरेन म्हाका जनरेटर अरेंज करून दिवपा जाय, म्हाका नाटक करपा जाय. ही तेजी तळमळ म्हाका ती पोटांतल्यान सामकी म्हणजे तेजी तळमळ जे शब्द येयले तेजे फोनाचेरूच की ती तयार जावपा जाय म्हळ्यार जावपा जाय, हे तुवेंनूच करपा जाय म्हणपा लागलो. आनी म्हाका आयज हांव इतलो बिजी शेड्युलान आसलो सकाळी, तरी सुद्दां हांव ताका सांगलें काल रातचे यारे आमी जनरेटर पळोवपाक. तो म्हणपा लागलो सांजचो येता म्हणपा लागलो. येता म्हणटो मागीर तागेली इतली कामां उरली की ताका ती हे कार्यक्रम ताका सक्सेस करपा जाय आसलो, तेणी हातीन घेतिल्लो. तो विसर पडली. मागीर आयज सकाळी ताणें परत फोन केलो. मागीर ताणी फोन केलतकूच मागीर हांव कोणा कडेन ते म्हाजे कडेन काय अवेलेबल नासलो, पूण म्हाका हांव देवाचें नांव घेतलें आनी ज्या मनशा कडेन वचपा जाय आसलें ते जाग्यार वचून तागे एकलो ताजी जेची आशा केल्ली ताजे कडेन जनरेटर ना, तो म्हणपा लागलो अमक्या कडेन मेळटलो, तूं गेल्यार मेळटलो. बरें आहा म्हटलें, हांव वयता. आनी तेणी इमिजिएटली 5 मिनटां भितर देवाचें नांव घेता आसतना तो जनरेटर आतां जो चलता तो धाडून दिलो. आनी एकनाथान म्हणजे कित्यान उलो मारलो, देवानूच उलो मारल्या भशेन म्हाका दिसलो. आनी आयज सत्कार केलो तोय म्हाका बरो दिसलो. तुमकां सगळ्यांनी लाख लाख शुभेच्छा. अशेंच तुमी देवस्थान हे भरभाडीत हातीन घेयात. तुमचे सगळ्यांचे बरें कल्याण जावं. मारुतीरायान आयज तुमचे सगळ्यांचे जे आयज यजमानी आसा तेंच्यांनी सकाळ पासून बरी सेवा केला. तेंच्या हांव मिसेसीचे स्टेटस पळयतालो, तेंच्यांनी सकाळची 7:00चे पयलींच पुजा केला आनी तेंच्यांनी खूब आयज दिसभर हें केला. जेणी महाप्रसाद सुद्दां बरो केला. अशेंच तुमी करीत रावा. देव तुमकां केन्नाच कमी करचो ना. हे हांव म्हाज्या मनांतल्यान तुमकां आशिर्वाद आनी सदांच सगळ्यांचे कल्याण करचें देवा कडेन मागता. सगळ्यांचे सांबाळ करचो. सगळ्यांनी तुमी एकवट जावन हे देवस्थान आनी मोठे करचे ही म्हाजी मनांतल्यान आशा. देव बरें करूं. लास्ट हो कार्यक्रम सोंपोवपाची जबाबदारी म्हाजेर दिल्ली आसा. हांव पयले सुवातेर हांव आमच्या अध्यक्षा लागीं मागता, तेणें असोच वर्सान वर्स अशी बरे उपक्रम हांगा घडोवन हाडचे. ताका हांव मागता की फुडें अशेंच तेणें घडोवन हाडचे आनी तेजे खातीर हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन तेजे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे पुरोहीत हांगा येयले, आमकां सगळ्यांक हातभार लायलो, तेजे हांव आभारी आसा. तशेंच आमचो मणिबाब हांगा मुद्दम हांगा येवन आमकां कार्यक्रमाक शोभा हाडली, तेजे हांव आभारी आसा. तशेंच आमचे आयचे
यजमान बाब निलेश देसाय तेणे आमकां हांगा सहकार्य केलें तेजे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे कमिटीचे हांगा सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आमकां स्टेज हांगा दिली तेजे बद्दल हांव तेंचे देव बरें करूं म्हणटा आनी जे जे कोण आमकां सगळ्याक हांगा हातभार लायलो तांकां न चुकता कोणाचें नांव जर विसरून उरलो जाल्यार तेंचेय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हो कार्यक्रम आमचो असोच फुडें बरो भशेन चालू उरचो बरे भशेन चालू दवरचो सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशें हांव मागता आनी फुडल्या नाटकाक सगळ्यांनी लाभ घेवचो.